आग्नेल फेर्नांदीसान जें केलां, that is pure political vendetta म्हणटा पळय तो. He uses the Congress platform आनी काँग्रेस पार्टीचें नांव तो पिड्यार करता अशें म्हाका दिसता. ताका तेंच्यांनी दखल घेवची सिनियरांनी. खंयचेय टॉपीक वता न्ही, तो ते काडटा आनी त्या प्लॅटफॉर्मा वयरसून घेता, म्हणजे पार्टीचो स्टँड कहो. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता बाबा आग्नेल फेर्नांदीसाक, do not play politics as far as people are concerned. आनी आमी असले चीप पॉलिटिक्स करिना. For us, Goans are first, and I am always on record that Goans are first. When आमी गोंयांत रावता, गोंयकार पयले. आतां ट्रॅवल एजन्सी आख्खे गोंयांत कितल्यो येयल्ल्यो आहा, त्यो लिस्ट काडूंक वचत जाल्यार भायल्यो कितक्यो आसतल्यो, भायले लोकांच्यो कितक्यो आसतल्यो, तेजो हिशोब आसचो ना. So do not play with that. आमचे गोंयकार आयज पोट भरता ऑन दीस वेवसाय, whether it is taxi, whether it is rent a car. We do not, when we are issuing character certificates, आमी पर्टिक्युलर इंडिविज्युअलाक अशें दिना की हो हिंगासून येयला आनी हो थिंगासून येयला. We support the Goan person. आनी ही जी रेंट कॅब स्किमा अंडर जे आमी हें दिता आयज, जी तांकां कॅरेक्टर सर्टिफिकेट बसून दिल्या ते आख्खे तेंच्या ग्रुपाक, तितून तेणें इन्फॉर्मेशन काडून पळोवचें, कित्याक तेचेच गांवचे, ते कांदोलीचे गांवचे आनी तेणेच ती आदी जेन्ना सरपंच आसलो तेन्ना तेणें ती लायसन्स दिल्लें ते एस्टेब्लिशमेंट घालपाक ट्रॅवल एजन्सी. सो ट्रॅवल एजन्सीच्या अंडरूच येता ते रेंट कॅब स्कीम. सो आमी दिलां ते गोंयकारांक दिलां, खंयचे भायले हेंकां दिवंक ना. आमी युपीच्या लोकांक वो कोण आवट ऑफ गोवा तांकां दिवंक ना. खाली स्थानीक कांदोलीच्या गांवच्या लोकांक दिल्लें आहा. तेणी येवन पळोवचें. न्ही, तुमी आनी ती पॉलिटिक्स तेणें सोडची. तेंचे म्हणजे जॉब तुमी तांकां गव्हर्मेंट जॉबाक हें करता आनी कितें तशें? गव्हर्मेंट जॉब म्हणटा पळय, ते आमी कोणाकूच तशें दिवंक ना आनी आमी दिना. Government job is purely on merit basis. So हे सगळे पॉलिटिक्स ताका कळोन येयल्लें आहा की खंय तरी इलेक्शन घडयेक जावंक शकता. आनी वोट बँक बीन तेका लागून वोट बँक म्हणटा पळय तो नाच. वोट बँक हो हो आदिसून आहा. आमच्या कांदोली विलेजीनूय आहा, कलंगूट विलेजीनूय आहा. सो it all depends. तेंच्यांनी जो तर ते गांव सोडून हिंगा येवन रावला, every person has got right, if he is settling anywhere, to take his vote. Tomorrow if I go to settle in Mumbai, I will take my vote from Goa and settle in Mumbai. It's an example. So हांव इतलें शॉर्ट सांगूंक सोदता की वोट बँक आमी क्रिएट करिना. लोक येता आनी रावता आनी जेन्ना ते उमकी वर्सां जाता तेंकां हिंगासर, तेंकां ऑटोमॅटीक तेंचें वोटींग रायट. नाजाल्यार गोवोरमेंटान लेजिस्लेशन हाडचें. आतां आख्खे गोंया वयर लोक रावल्ले आहा येवन. You look at Vasco, you look at Mormugao, you look at Mapusa, you look at all the other places, including Margao. Agnel Fernandes म्हणटा तो गोंयच्या लोकांचे नदरेनसून गेल्लो आहा आनी स्पेशली कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो गेल्लो आहा. तो आतां खंय तरी लायम लायटान येवपाक सोदता, खंय तरी एक हें सोदता, एक वाट सोदता, आपलें जे हें पॉलिटिकल कॅरियर जो काबार जाला तो परतून रिवायव करपाक. म्हाका दिसता गोंयकार आनी कोंगोटकार आनी कांदोलीचे लोक केन्नाच ताका वयर काडचे ना, कित्याक तेणें त्या लोकांनी तेजी 10 वर्सांची राजकीय पॉलिटिकल कॅरियर पळयल्लो आहा. तेणें कितलो हेल्प केला लोकांक आनी कोणाक हेल्प केला तें हांव तेजे वयर उलोवंक सोदिना. आमच्या गोंयकारांक हेल्प केला काय कोणाक हेल्प केला तेणें, ते लोक जाणा. आमकां आनीक तेजेर वयर उलोवपाचें ना. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता आग्नेल फेर्नांदीसाक, you stop playing dirty politics. Video journalist Prakash Gadikar from Mapsa for HCN.